खूप बरें दिसता आज मंगूर बॉयज आणि हो एक आमदार चषक म्हणून एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला आणि क्रिकेट ही अशी गेम आसा जी सगळ्यांक जोडटा. आज आमी पळयता की इतले यूथ हांगा ग्राउंडार दिसता आमकां आनी यूथ ह्या ग्राउंडारूच वचपा जाय. आतां होच ग्राउंड तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हो आतां आनी बरो करपाचो सरकारान ठरयला. आनी कित्या खातीर ठरयला की असले यूथ जे आसा ते ग्राउंडार येवचे, बरो टायम स्पेंड करचो आनी जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा एक फीट इंडिया, ही फीट इंडिया जावचे. आज आमचे यूथ स्ट्रॉंग आसतले. तुमकां मुद्दम सांगन दिसता की आमकां खबर आसतलें की आमची जी कंट्री आसा सगळ्यान हायस्ट पॉप्युलेशन कोणाचें आसा जाल्यार ते युथाचें आसा आनी ते स्ट्रॉंग जावचे, ते बरे जावचे म्हणून आमी सगळे ग्राउंड जाल्यार तांकां फॅसिलिटी दिवप आमी प्रयत्न करता. आनी क्रिकेट तुमी सगळेच जाणा क्रिकेटी फाटल्यान सगळेच क्रेजी आसा. आज 11 टीम आसता पूण तांकां चियर अप करपाक इतले भुरगे येता, इतलें वातावरण बरें जाता. आनी मंगूर बॉयजान म्हाका दिसता इतलें सुंदर वातावरण केल्लें आसा की म्हाका दिसता हे 2 दिसाचो हो टुर्नामेंट म्हाका दिसता खूब सक्सेस जातलो. फर्स्ट टायम केल्या उपरांत आमकां मातशें कळोन येयलें की लायट बीट जाय. आमचो दाजी बाबान लायट घातले आनी बरें हें करून रिनोवेशन बी सगळें केलें. आतां म्हाका हेजे फुडें दिसता की आनी लायट कमी पडटा, हेय वाडयतलो आनी ग्रावंड लेवल करतलो. ना ते पास जाल्या म्हणटा तेय करतलो. आनी फर्स्ट टायम वास्कोन इतलें डेव्हलपमेंट केलां म्हणजे आमच्या दाजी सरान केलां. खंय वयता ते डेव्हलपमेंट दिसता. हेजे पयलींचे आमदार कांय करूंक ना. त्या खातीर हांव दाजीक देव बरें करूं म्हणटा. Ladies and gentlemen, welcome into the first match toss. This is second edition of Mangalore Boys presents Amdar Chashak 2025, and it is great privilege and honor to have Krishna Visalkar sir with us to do the honor of the toss of the first match. Sir, ready hai? Ready hai dono captains. We have team kya naam sir aapke? Mangurkar Boys. Mangurkar Boys and the captain is Vinayak. Vinayak. The other side we have team Kishore Boys. and the captain name is Vinay. Vinay and Vinayak, right? Vinay or Vinayak? Are you all ready everybody for the first match toss, my boys? Here we go, sir, हमारे साथ में है. Head is the call. Head is the call from Vinayak and क्या भाई है? सिलेंडर. हांव थँक्यू म्हणटा आमचो आमदाराक आनी थँक्यू सगळे फ्रेंडाक फॅमिली. कित्याक म्हणल्यार हे आतां सेकंड एडिशन आमचें आमदार चषक कितें आसा सेकंड एडिशन आनी सगळे जाण सपोर्ट केला म्हणून आमी आतां इतलें बरें करूंक पावला. आनी मेन म्हळ्यार आमचो सपोर्ट सारको आमचो आमदार आहा म्हणून इतलें बरें आतां जाता आमचे कडेन. सो इन फ्युचर ऑल्सो आनी हेजेकून आनी बरें करुया. आमचो पात्रांव आमच्या वांगडा आसतलो इतलें आमकां गॅरंटी आहा आनी आमी तेजे वांगडा आसतले गॅरंटी. सो हा म्हणून आनी फ्युचरान बरें म्हळ्यार हेजेकून चड बरें करुया. मंगूर बॉयसांक सगळ्यान पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता कित्याक सेकंड हेंच्यांनी वर्ल्ड वायज टोर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो. टोर्नामेंट खरोच तेंच्यांनी इतले बऱ्या स्तरार लास्ट इयर केल्लो आनी तेच्या पेक्षा बरें अरेंजमेंट म्हाका दिसता ह्या वर्सा केलेलें. म्हाका सगळे आमच्या जनतेचे वास्कोच्या लोकांक आमचे वर्ल्ड वायज जितले मेंबर्स आसा जितले यंग प्लेयर्स आसा सगळ्यांनी हांगा येवचें ह्या टोर्नामेंटाचो आनंद घेवचो. तो एक टोर्नामेंट म्हणटा क्रिकेट लवर्स जे आहा हे सगळ्यांक आमची लागीं व्हरता आनी एक माध्यम लोकांक हांगासर मेळोन रावपाचो क्रिकेट खेळपाचो आनी आमच्या युथांक एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आपले खेळ बरे भशेन दाखोवपाक. आमदार चषक जो टुर्नामेंट घडोवन हाडला खरें आमदाराक रेड वालोर दिता आनी ऑर्गनायझर जे आमचो शिव आसा आनी तेजी फूल टीम आनी आमचे मांगूर सगळे बॉयज हांव तांकां सगळ्या कडेन हेच मागता की बरे प्रमाणे जे चल्ला ते भशेन अशें आमी वांगडा रावपा जाय. आमदार आमचो वांगडा जीत आसा ते फाल्यां फुडें ते अशें आमच्या मांगूर बॉयज जावं वास्कोकारांक लागून फुडेकार तेमी घेवपा जाय. स्पोर्ट्सान चड पार्टिसिपेट करपा भशेन हांव मागता की स्पोर्ट्स असो आसा की तितून जात पात लागना आनी प्रत्येक जातीचे मनीस खेळटा. तर आमी सगळे मेळून वचपा जाय. फुडारूच आमचो देश आमचो वास्को फुडें सरतलो आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार.